सर आयज तुमी जे पयले मायग्रंटांना सगळ्यांक तुमी दिल्ले आसा जे कर्जांनी दिले आसा, आयज तुमी स्पेशली जे लोकल जे आसा, जे गरीब जे आसा, जे खरे घरांतल्यान भायर सरपा जायना अशी परिस्थिती तुमी लोकांक आयज फायंड आउट करून हे केले, तेजे कितें सांगपाक सोदता? आमी गेल्या आठवड्यान काल असे जो जो हांगासर 4.5 लोकांक मायग्रंट जे आसा, लेबरर्स आसा पळय, तांकां सगळ्यांक दिल्ले आसा रेशन. बरं झालं कितें की आमचे जे सांगे वाठारांत जे 7 पंचायती आसा, हे पंचायती भितर आमी तलाट्यांक आनी लोकल पंच जे आसा तांकां सांगलेले अशे जे गरीब आमचे जे गोंयचे कोण आसा जांकां खऱ्यांनी हाडपाक रेशन जायना, थोडे दुयेंत आसा, कितें आसा अशें जस्ट फायंड आउट करूंक म्हणटलें. सो तितूंतल्यान तलाट्यान म्हजे उग्या तलाटी आनी थंयसरले जे आमचे लोकल पंच आसा भारती म्हणून, ताणें म्हाका काल फोन करून सांगले, सर अशें अशें आसा आनी 4-5 फॅमिली ज्यो आसा थंयसर तांकां खऱ्यांनी पॉसिबल ना रेशन हाडपाक, तेन्ना हांकां तुमी जर अरेंज करपाक शकताले पळय आमा. सो अकॉर्डिंगली हांवें आज आमच्या डेप्युटी कलेक्टराचे गावडी सरा कडेन डिस्कस केलें, म्हणजे जॉयंट मामलेदार एनआरिता तशें बाकी डिस्कस केलें आनी हांवें डिसायड केलें की ह्या मनशांक आमी दिवपी, आमचे कडेन स्टॉक आशिल्लो. सो तितून आयज हांवें जे लोकल पंच आसा तेका कन्सर्न तलाटे घेतलें आनी जॉयंट मामलेदारांनी हांव दोगांय वचून आमी आज तांकां दिलें आनी तेंच्यानी पयल्या उपरांत म्हाका खऱ्यांत दिसलें की एका घरांत जर कोण बायल एका ती पॅरलायज जाल्ली आसा, तो भुरगो आसा तो दुयेंत आसा आनी एके फॅमिलीन गेलो थंयसर तो जो म्हाका कळून येयलें की हांगासरलो बायल हाडटो आनी तो गेल्ली 2-3 वर्सां बॅडाचेरूच आसा, खऱ्यांनी जेनीन केसी आसा. सो तांकां आमी आतां धान्य जे 8 दिसांचे आतां हांवें डिस्ट्रिब्यूट केल्लें आसा. सो आनी तांकां सांगून दवरलां की जर 8 दिसां उपरांत सगळो जालें ना आनी कितें गरज पडल्यार म्हाका सांगा म्हणून दितलो. हे उगी पंचायती पुरती जाला, आनी खंयचे ज्यो बाकी पंचायत आसा तितूक तुमकां जर कितें इन्फॉर्मेशन जर मेळ्ळें जाल्यार तुमी कशें हें करतले? रायट, हांवें तलाट्याक सांगलां आनी परत आनी एकदां तलाट्यांक सांगतलो लोकल म्हणून, जर खऱ्यांनी जेनीन केसी आसा जाल्यार डॅफिनेटली आमी त्या वाठारांत पावतले, त्या पंचायतीन वयतलो हांव तांकां दितलो. हांवें सांगलां खऱ्यांनी ज्यो केसी अश्यो जेनी आसा तांकां दिवयाच, कित्याक आमी ह्या आमचे जे लेबर आसा तांच्या कडेन पावता, पूण आमी ज्या गांवचे जे खऱ्यांनी गेलो तांच्या कडेन आमी पावना आनी ह्या माध्यमावर आमी पावूंक शकता. सो आमी तलाट्यांक इन्स्ट्रक्शन दिलां की अश्यो फायंड आउट करून फाल्यां मेरेन म्हाका दिया म्हण दीस, जेणे करून तांकां आमी एक थोड्यांचे धान्य रेशन दिवपाक शकता. आनी आसल्या पळय कितें आसा पळय, मॅडमी सांगल्या पुरो तलाट्याक सांग आनी हेका सांग काबार जालें कितें करप आमकां सांग. हांव नुडल्स खात तूं? आनी कितें आसलें मॅडम सांगा? सर आदे वर्कर म्हणून सर पावला आमी येतले भिवना का कितें आसलें तेका सांगा आनी 8 दिसांनी काबार सांगा मॅडम. दोन वर पंचायती पंच मेंबर तेन्ना आयज आमी हांगा सगळें सांग्यार
हे सगळे आज आमचे कोरोना हे झाले कडे असा त्यांना आमची हंगा सगळ्याक कांयच अशी मेळनासले आणि काय ना. आणि आज आम्ही मामलेदार हे ते सगळे मार्गांकडे त्यांना सगळ्यांक पावयले असा. आणि आमच्या गोयच्या लोकांक आज काय आमचे सांग्यावयल्या लोकांक अशी आमच्या गोयची एका काय मेळनासले. त्यांना हांवें सरा फोन केला, सर अशी अशी खबर असा सरान काल फोन केला. आणि आज आज आमकां सगळ्यांक कोण कोण म्हाजी पवाडां असले हांवें नांव दिल्ली त्यांकां आज सगळ्यांक पावयल्ले कडेन आसा सामान जे जे कितें मेळटा गव्हर्मेंटान हे केल्ले आसा ते पावयल्ले कडेन आसा. तेन्ना हांव सराक चडान चड आमच्या मामलेदाराक आमच्या जॉईंट मामलेदार आमची तलाटी एका हांव चडान चड देव बरो करू म्हणटा. तेन्ना आमची रोखडेच हांवें एक फोन केलो आनी सरान रोखडेच तेजे एक्शन घेवन आयज हांगा पावयल्ले कडेन आसा. तेन्ना आमच्या सराचे देव बरो करू म्हणटा.